अपार रजिस्ट्री फक्त 8% जाल्या. आतां गोंया सारकिल्या राज्यान फक्त 8% अपार रजिस्ट्री म्हणल्यार इट्स व्हेरी लो. तो त्या खातीर फूल देशभराक एक 9 आनी 10 तारखेक मेगा अपार दिवस म्हणून सुरवात जातली. म्हणजे डिसेंबर 9 आनी 10 तारखेक ती सुरवात जातली आनी ताज्या मागीर प्रत्येक म्हयन्याच्या 9 आनी 10 तारखेक मेगा अपार दिवस म्हणटा तो नांव किंवा आडनांव सरनेम पयलीं फाटीं केलें म्हणून कांय जायना. सो ते मातशें इंटरप्रीट करता अशें दिसता म्हाका थोडीं स्कुलां की इन्स्ट्रक्शन कितें आसा की नांव जनरल रजिस्टरा प्रमाणें आसचें. भुरगे आमचे ते मायनर आशिल्ल्या कारणान तांच्या पेरंटाचो कन्सेंट इम्पॉर्टंट आसा. सो पेरंट थोडे ते प्रूफ ID प्रूफ दिवपाक फाटीं फुडें जाता. आधार नंबर दिलो म्हणून कांयच फ्रॉड जावपाचो कसलीच परिस्थिती ना, कसलोच भंय ना. दुसरी गजाल, अपार करप हें एकदम गरजेचें. हें अपार केलें जाल्यार डिजी लॉकरा सारकेले प्लॅटफॉर्म तांकां एवेलेबल आसतली आनी ह्या डिजी लॉकरा सारकेले प्लॅटफॉर्म मेळटकीर सगळीं सर्टिफिकेट तांकां एका जाग्यार मेळटलीच. त्या बरोबर बाकीचें कितें आसा पळय न्ही तांचे ते मार्क्स म्हणा, ग्रेड ऑर क्रेडिट्स ते सगळे एका जाग्यार मेळटले.